Independent MLA of Sangay, Prasad Gaonkar, is furious. This time, he has given a direct threat. If this government cannot resolve crucial issues like mining and sugarcane, he will have to rethink over supporting the coalition government led by the ailing Manohar Parrikar. The immediate issue that was sparked rebellion in Prasad Gaonkar is the government apathy towards over 3,500 families of sugarcane farmers spread out in 5 hinterlands talukas. The major chunk of it is from Sangay, his own constituency. Last month, he had said that wonders whether he is a part of this coalition government. Now, he has taken up a step forward. He has come out openly against the BJP leadership. Watch how furious he is. आज सध्या परिस्थिती सरकाराची अशी आसा की बाईची परिस्थिती बरोबर नासली कारणाच्यान मनोहर बाईची परिस्थिती बरोबर नासली कारणान सरकाराची बाकीचे कोण आसात त्या खंयच्यान चलता ते आमकांच खबर ना. ह्या सरकाराचे आमी आज घटक आसा काय ना हे आमकांय खबर ना. आमकांय प्रश्न पडटा कित्याक आमकां केन्नाच कॉन्फिडन्सान घेतली वचना. आज पर्यंत आतां बरो नासली तेन्नाच्यान हांव जवळ जवळ कितलेशेच फावटी एपॉयंटमेंट मागली आतां मेळपाक लागून बाईक. शेवटी रिटर्न लेटर दिलें हांवें पयर तरी सुद्दां आजून पण म्हाका एपॉयंटमेंट गेल्ले आतां 15-20 दिसांक ही खबर आतां. एक दीस म्हाका फक्त एक 10 ते 15 मिनटां मेळोन फक्त तेंचें तोंड तरी पळोवपाक डिस्कशन सोडाच पण एक तोंड तरी पळोवपाची एक उमेद आसता म्हणजे आमकां हे सरकारा भितर आसा म्हणटा आमी कितें तरी प्रश्न मांडटले म्हणून ते सुद्दां आजून पर्यंत करपाक मेळना. बाकीचें आयकता आमी कोण कोण मेळपाक मेळटा पेपराचेर पळयता कोण आमी म्हणजे कोणी राग केल्ल्या लोकां वचून त्या कमिटी वचून मेळटा आमकां कोणी मेळना. हांव म्हाज्या लोकांक राखपाक समर्थ आसपा जाय. आयज लोक जर म्हाका विचारता ते लोकांक प्रश्न दिवपाक म्हाका समर्थ आसपा जाय पूण आयची परिस्थिती म्हाका समर्थ दिसपाक खंय तरी म्हाका दगमगल्यार जाता पूण लोकां पर्यंत आमकां लोकांक टिकोवन दवरप हें आमचें काम आसा. सो ताका लागून हांव केन्नाय खंयचो विचार करूं शकता ना अशें ना तातूंतल्यान पूण सरकार जर आमकां बरोबर तर ट्रीट करना ते आमकां विचार करपाचो भाग पडटा न्ही. According to Prasad, the backbone of mining is in Sangay, and now Salaolim Dam provides water to the whole of South Goa. But the government has given nothing much to do the taluka in return. एक मायनींग इश्यू पयलीं आशिल्लो तातूंतल्यान मॅक्झिमम आमकां रेवन्यू येतालो सांग्यातल्यान येतालो. आज इरिगेशन डॅम आसले कारणान मॅक्झिमम सावथाक उदक जें कितें आसा तें सगळें आमच्या सांग्या वयल्यान वता. रिटर्न्स बॅक सांगाक अजून पर्यंत कांय मेळना. खंय तरी चुकून एक 8-10 ऑफिसर म्हणजे 10% ऑफिसर आसा म्हणून एक सगळें सिस्टम चलता अशें आमकां दिसता. नाजाल्यार खंयचे कडेन खंयचें प्रशासन चलना. इरिगेशन तर जाग्यार हाडटले जाल्यार ऑफिसरांनी सामकें जाग्यार बसून काम करपाक गरज आसा ते कोण करनात. Our video journalist Yashwant Parab in Panaji.